बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इस्तनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 7 तारीख, संध्याकाळच्या 14व्या हप्त्याचो सोमार. आम्ही भाग्यवंतू इमॅन्युएल रुईज आणि संगाती या रक्त साक्षांचो उडास आज काडटा. तर आता आयचो वांजेल वाचया आणि नियाळ करूंक तयार जावया. समाते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 9, वळी 18 ते 20 पर्यंत. जेजू तांचे लागीं उलोवन आसता सिनेगोगाचो एक अधिकारी ताचे सरशीन आयलो आनी ताच्या पांयांक पडोवन म्हणालो, सायबा, म्हजे धुवेन आत्तांच प्राण केलो. तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती जीव जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताच्या फाटल्यान गेलो. तो वेताना 12 वर्सां तावन रक्तस्त्रावाचे पिडेन कोसटून आशिल्ली एक स्त्री ताच्या फाटल्यान लागीं सरली आनी ताच्या आंगवस्त्राचें पोंत तिणें आपडलें. फकत ताचें आंगवस्त्र हांव आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें आपणायतल्याक चिंतलें. जेजू पाटींग उलो आनी तिका पळोवन म्हणालो, धैर्य घे धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घडये ती स्त्री बरी जाली. जेजू शिकी अधिकारीच्या घरा येवन पावलो. थंय आशिल्ल्या पिर्लूक वाचप्यांक आनी गडबड करनाशिल्ल्या जम्याक पळोवन तो म्हणालो, तुमी सकट भायर वचा, चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. तोवळ ते सकट ताका हांसा लागले. लोकां जम्याक भायर करतच जेजू भितर गेलो. चलयेचो ताणें हात धरलो आनी ती चली उठली. हे संगतीची खबर त्या गांवांत सगळ्यान विस्तारली. देवाचें उतर हे वाकण्णी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एका फिरगेजंत कारिस्मेतीक रतीर जायची म्हणून लोकांन आपले अभिप्राय दिले. ह्या फिरगेचो विगार म्हाऊन प्रार्थनाक चड महत्व दितालो जाल्ल्यान कारिस्मेतीक रितीर ताका चड पसंद नासली. तरी पूण लोकांच्या ओत्तायेक लागून केरळाच्या एका याजकाक ताणें आपल्या फिरगेचेक रितीर दिवच्याक आपयलो. रितीर सुरू जाली. 1 दीस जालो, 2 दीस जाले आनी 3ऱ्या दिसा एकाच सणे इगर्जेंत बारीच मागण्याचें वातावरण इतलें चडलें, इतली बोबाट आयकूंक लागली. विगाराक सोंसूंक जावना. आनी ताचे इड्यांत रेतीरोसो पाद्र्याब कोणा थोड्यांची नांवां काडून तो बरो जालो, ही बरी जाली म्हणून सांगतालो. जायतीं आजापां त्या दिसा घडलीं. पूण जेवणाक आयिल्ल्या वेळार रेतीरेच्या पाद्र्याबाक ह्या विगारान सांगून सोडलें, पाद्र्याबा, नांवां काडून तुका बरो केला, तुका बरी केल्या म्हणून सांगचें सोडून सोडा. आजापां जालीं म्हणून सांगचें सोडून सोडा. तें सोमा दिसना. तुमी कित्याक अशें करतात म्हूण सवाल केलें. रेतीरेचो याजक थोडो वेळ मावून रावन जेवच्यार असो पडलो आनी उपरांत तो म्हणालो, बापानो, आजापां हांव करिना. जीं कोण भावार्थान मागतात तांच्या भावार्थान तीं बरीं जातात. खंयसर सोम्याचें आराधन चलता, खंयसर सोम्याक भावार्थान उलो मारतात, थंयसर आपापींच आजापां घडतात. हांव आजापांक घडिना. पगार तांचो भावार्थ तांकां गूण करता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो,
आयच्या वांजेलांत 2 जाणां जेजू सरशी येवन गूण करूंक जाय म्हणून आपयतात. सिनगोगाचो एक अधिकारी आपणाची धूव मरण पावल्या घरा येवन तिका आपूण गूण कर म्हूण तो जेजू लागीं विचारता. आनी एक स्त्री आपणे जेजूच्या आंग वस्त्रां पडल्यारय पुरो आपूण गूण जातलें म्हणून भावार्थान पात येता. पूण हांगासर आमी नियाळ करूंक जाय जेजून दिल्ल्या जापेचेर. जेजू ते स्त्रियेक म्हणटा, धैर्य घे धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. मोगाचेनो, आमी हें उतर घट्ट मतीन धरूंक जाय. जेजू खंयसरय आपणें तुका गूण केला, हांवें तुका बरें केलां, हांवें तुका जीव दिला म्हूण सांगचें आमी आयकना वा वाचिना. आपोस्तलांनी वा वांजेलिस्तांनी जेजू क्रिस्ता विशयांत बरयतना जेजूक वयर दवरचें म्हणल्यार कसलोच उद्देश नासतना बरयल्ले जायते संगती पैकी ही एक संगत. वांजेलिस्त कितले प्रामाणीकपणी बरयतात गे म्हळ्यार जेजूक वैभवी बरीत जावन पिंत्राय नासतना, जेजूक वयर दवरचें म्हणलो उद्देश नासतना ते अशें बरयतात. खंयसर जेजू गेलो थंयसर जर लोकां थंय भावार्थ नातलो जाल्यार जेजू थंयसर रावलो ना. जेजू आपल्या मायगांवाक गेलो आनी थंयसर लोक जेजू विशयांत हलकन उलोवंक लागलो. जेजूक आमी वळखता, ताच्या बापायक आवयक भाव भयणी वळखता म्हणून तो कोण म्हणल्या रितीन उलयत आसतना जेजू थंयचो गेलो म्हणटा तो वांजेलिस्त. म्हळ्यार थंयसर ताच्यान चडीत आजापां करूंक जाली नात, कित्याक थंयसर भावार्थ नातलो. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमकांय समस्या आसात. कुडीची पिडा आसा, मोतीचो दबाव आसा, कामा कडेन आमकां नासमाधान आसा, आमच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबाच्या जिवितांत जायते समस्या आसात. आमकां गूण जायचे जाल्ले जायते संगती आसात. जावं पुरो थोड्या रेतीरेक आमी वता आसतना थंयसर आमकां इल्लोसो अनुभव जाता जेजूच्या मोगाचो, ताच्या काकुळतीचो. ताणें गूण केल्लें आमकांय तो अनुभव जाला जावं पुरो. पूण साबार फावटी गळाय जातना, गूण जावंक गळाय जातना आमी एका जाग्याथावन आनी एकाक वा एका व्यक्तीथावन आनी एका व्यक्ती थंय आमी वेचें चड आनी चड पळयता. पूण जेजू आज आमकां एक उतर सांगता, तुका जर खुर्सायिल्ल्या सोम्याचेर भावार्थ आसा, तुका जर एका निजा देवाचेर भावार्थ आसा, तर दुसऱ्या थंय वचनाका आनी कोणाक सोदून वचनाका. बगार साक्रामेंतांत आसल्या त्या जेजूक खालतेपणान भावार्थान तुजें मागणें भेटय. तुजी गरज ताका सांग. कशें त्या स्त्रियेन आपूण ताचें आंग वस्त्र आपडल्यार पुरो गूण जातलें म्हणल्या भावार्थान जेजूक आपणूक ती गेली. तितल्या भावार्थान गेल्यार खंडी जावन जेजू म्हणटा, तुज्या भावार्थान तूं बरो जालाय. तितलो भावार्थ जेजूचेर, खुर्सायिल्ल्या जेजूचेर म्हाका आनी तुका आसा जाल्यार आजापां आपापींच घडतात. आनी कोण ब्रदर वा आनी कोण मागण्याचो मनीस आमकां थंयसर गरज ना. कित्याक तुकाय पवित्र आत्मो दिला, तुकाय पवित्र आत्म्याची मोर मारल्या आनी तोच पवित्र आत्मो जेजू लागीं, खुर्सायिल्ल्या जेजू लागीं कितें उलोवंक जाय, कितें मागोंक जाय म्हूण तसो तुका शिकयता. त्या देखून सर्व मागण्याच्या मनशा बरेंच, कोण ब्रदरा बरेंच, कोण याजका बरेंच, कोण सिस्टरा बरेंच तुकाय तोच भावार्थ दिला, तोच पवित्र आत्मो दिला आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या झरींतलें आमी हर एकलें पियेता जाल्ल्यान तो पवित्र आत्मो त्याच जेजू क्रिस्त थंय आमकां व्हरतलो आनी आमचो भावार्थ आमकां सर्व रितीनी सवकासाय दिवंक पावतलो. असलो भावार्थ आमचें तें चड आनी चड रुथा करूंक सदांच प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनगार आमचो संपूर्ण बरवसो देवाचेर कोंचोवन दवरूंक आपणी दिता. आनी हाका आमकां कितें फायदो आसा? देव सदांच आमचे सांगाता आसची बसवणी दिता. जर आमी देवाचेर बरवसो दवरलो जाल्यार देव म्हणटा,
तो म्हाका उलो मारतना आपले आसा म्हणून जाप दितलो. देव ताचें सांगतपण, ताचें हाजीरपण आमकां बसयता. तर आतां ह्या देवाचेर आमचो बरोवसो कंसोवन हें किर्तन सांगता मागया. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. जो कोण महोन्नताचे सावळेंत जियेता आनी सर्व शक्तिवंत देवाच्या आसऱ्याखाल रावता, तो म्हणटा, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजें कडाप. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. तुका मांडलेल्या पासांतलो, तुका नाश करूंक आयिल्ल्या क्यास्त पिड्यांतलो तोच तुका राखता. आपल्या पाकट्या भितर तो तुका लिपयता. अशें त्याच पाकट्या खाल तुका आसरो मेळटा. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. ताचो मोग मुजेर ताणें वतला, ताका हांव निवारतलों. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलों. तो म्हाका उलो मारतना आपले आसा म्हणून जाप दितलो. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भौमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन डॅल्टन मोनीज, मीरा रोड, मुंबय तावन, जोशल जॉयस्लिन डिसोजा बिजय, मंगळूर तावन, केविन डिसोजा, दुबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो दीस आनी एक हप्तो हांव मागतां. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.